पुलिशेन चालीक लायल्या बीट सिस्टम 24 वरां सगळ्याक नदर. ह्या सप्तकात क्रायम रेट वाडलो, मात चडश्यो केशी सुटल्यो. गुन्यांवांत भायले आनी गोंयच्यांचे प्रमाण 50-50. कांय राजकारण्यांनी पदाचो गैरवापर करून जमनीचे झोन बदलले, कोट्यांनी रुपया जोडले. टीसीपी मंत्री विश्वजिताचो आरोप. 240 पानांचो बेकायदेशीर कन्वर्जनाचो रिपोर्ट. लोकांक फटोवन एटीएम कार्डा वरवीं चोरी करपी 4 जाणांची टोळी म्हापशा पुलिशेचे तावडेत. लोकांची 8 एटीएम कार्डां तशेंच 55 बनावट कार्डां जप्त. धर्मांतरा विरोधी कायद्याचे भाजपातच मतांतरा. मुख्यमंत्री धरून कांय आमदारांचो तेंको. मावीन म्हणटात धर्मांतरात जायनात. गोंयांत आयतारा भलायकी केंद्रांनी टिका उत्सव. बुस्टर डोस घेयात, मुख्यमंत्र्याचो उलो. भलायकी मंत्री म्हणटा प्रत्येकान कोविडाचो शिश्टाचार पाळचो. पणजे पाट्यावेल्या सेंट्रल लायब्ररींतली एसी पेड्ड्यार, दुर्मिळ पुस्तकां पेड्ड्यार जावपाची भिरांत. कला संस्कृती संचालकान दिली परिस्थितीची कबुली. मोदी सरकाराच्या 8 वर्सांच्या कार्यकाळात पूर्ती निमतान गोंयभर सरकाराच्यो कार्यावळी. बीजेपीचे आमदार फुडारी केंद्रीय स्किमी विशीं करतात जागृती. मुख्यमंत्री म्हणटा लाव घेवचो. दाबोळे आनी मोपा एअरपोर्ट दोनूय चालू उरतले म्हणटात दाबोळेचो आमदार माविन गुदीन. दाबोळे एअरपोर्ट सारको करपाक आतां मेरेन मोडल्यात 700 कोटी. मनी लॉन्ड्रिंगाच्या प्रकरणात एन्फोर्समेंट डिपार्टमेंटाची पीएफआय आड कारवाय सुरू. बँक अकाउंट सीज करून अब्दुल रजाक आनी अब्दुल खादिरा आड एफआयआर. ईडीच्या ॲक्शनी आड पीएफआयची देशभर निदर्शनां. गोंयांत पुलिसांनी आंदोलन करूंक दिलें ना. सारकी परमिशनां घेवन निदर्शनां करूंक हरकत ना, पुलिसांची पीएफआयक जाप. भायल्यान येता ते दूद बरे आसतात अशें ना म्हणटा मंत्री सुभाष शिरोडकार. फुडाराचो विचार करून आमकां भायल्या दुदाचेर निर्बंध हाडचेच पडटले. जून जुलय मजगती जुवारी पुलाची 1 लेन चालू करतले म्हणटा पीडब्ल्यूडी मंत्री निलेश काब्राल. गोंयांत भांगरा चोरपाच्यो कागाळी वाडटात. तोतया पुलिसांकडच्यान सादूर रावात, पुलीस अधिकारी म्हूण सांगून चोरतात भांगर. लोकांनी सादूर रावचे, एसपी शोभित सक्सेनाचो उलो. वीज पुरवण सुरळीत जावपाक 2 अतिरिक्त उपकेंद्रांची गरज. अनुदाना खातीर वीज मंत्री सुदिन ढवळीकार मेळ्ळो केंद्रीय वीज मंत्री आर के सिंगाक. कोविशिल्ड आनी कोव्हॅक्सिनाचे पयले 2 डोस घेतिल्ले लोक कॉर्बेवॅक्साचे बुस्टर घेवंक शकतात. कॉर्बेवॅक्साच्या कोविड बुस्टराक डीसीजीआयची मान्यताय. काश्मीर अनंतनागात एन्काउंटरात हिजबुल मुजाहिदीनाचो फुडारी निसार खांडे सोंपलो. भारताचे 3 जवान, 1 नागरीक जखमी. भौशीक सुवातेर मास्क घालप गरजेचे. महाराष्ट्र सरकाराची अर्ज. कोविड केशी वाडटा ताका लागून थिएटर, सभाघरां, कार्यालयां, हॉस्पिटलां, महाविद्यालयांनी, शाळांनी मास्क गरजेचे. गाजियाबादात मेळ्ळो मंकी पॉक्साचो पयलो दुबावीत. 5 वर्साच्या भुरग्याचे सॅम्पल धाडला टेस्टिंगाक. भायल्या देशांतल्यान येवपी कोणाच कडेन संपर्क जावंक ना. ओडिशाचो मुख्यमंत्री नवीन पटनायकाच्या सरकारांतल्या सगळ्या मंत्र्यांचो सामूहिक राजीनामो. आज नवे मंत्री घेतले सोपूत. फ्रेंच ओपनात आयज राफेल नादाल आड कॅस्पर रूड फायनल. नादालान सेमीत अलेक्झांडराक हरयले.